मंगळार 21 माय 2024. सांत क्रिस्टोफर मगालानीस आनी सांगाती समोरान. मुखेल वोड. वाटेर कसलो वाद विवाद करताले तुमी? नियाळाक आदार. ह्या संवसारांत मनशाच्या जिवितांत गरजेचे आंवडे आसात. ते मनशाक दिसपटी सतायतात. ते आंवडे मेळून घेवपाक मनीस वाद विवाद करीत आसता आनी करूंक शकता. कसले आंवडे ते? पयलो, पदवी. पदवी मनशाक शक्ती दिता. स्वतंत्र जिवीत फावो जाता. सगलो लोक मान आनी रेस्पेद दितात. मानाचो जागो फावो जातात. दुसऱ्यांचेर हुकूम चलोवंक मेळटा. दुसरो, पयशे. गिरेस्तकाय मनशाक पिसो करता. मनीस आपल्याक दुडू मेळूंक आपल्याच मोगाच्याचो द्वेस करूंक शकता, जिवेशी मारूंक पावता आनी दुडवांक लागून देवाक पासून विकून उडयता. तिसरो, खुशालकाय. मनीस आपल्याक खुशालकाय मेळूंक कितलेय दुडू मोडूंक शकता. आपले खुशालकायेक लागून फोटी मारून आनी चालाकी करून आपल्याक खुशालकाय आपणायता. जकोबाचे चिटीन आमकां मेळटा, संवसारांत आयज झुजां मोळां उप्रासतात कित्याक? ह्या वायट आंवड्यांक लागून. मनशाचे हे आंवडे आयज देवा कडल्यान पयस व्हरतात. देव हे आंवडे पुरे करतात. आपल्या लागीं मागून न्हय, पूण मागनासतना ते मेळटात. पूण आमचें मागप जावंक जाय सादें, ल्हानवीकपणान आनी दुसऱ्याच्या गरजांक लागून. शुभ वर्तमानान जेजू उगडास कोत्ता, सगल्याहून पदवेदार, गिरेस्त आनी व्हड तो मनीस जो आपल्याकूच त्याग करून, दुसऱ्या मुखार ल्हान जावन, आपूण पवित्रपणान जिवंक वावुरता. म्हजो थाराव: म्हजी समुदाय बांदूंक हांव वेळ दितलो.